मॅडम योगार तुका गोवा रिपब्लिक 24 तास आणि अलर्ट्स गोवन्स मॅडम आयच्या तारखेन मोठो गाजता विशय तो उदकाचो प्रश्न अजून सुटावो जायना हेजेर तुमचें मत कितें आसा? पळय सध्या हो जून म्हयनो आसा आनी अजून पावस ना आनी आमचे सुभाष शिरोडकर जे वॉटर रिसोर्साचे मिनिस्टर आसा ते सांगता आनी 15 दीस उदक मेळटलें मागीर उदक मेळपाचें ना आनी ह्या म्हयन्यान खंय पावस पडचोच ना फुडल्या म्हयन्यान केन्ना पडटलो तेजी जाग ना कळ्ळें तुमकां. उदक हांकां लास्ट टायमार पोरू आमी हांकां सांगलेलें की हांगा सांग्यार तें धरण पळय आसा तें उसयगात तेतून कचरो कितलो तरी आहा ते नितळ करा जेणे करून बरें उदक भरतलें आनी लोकांक 2 म्हयने पावस पडलो ना जाल्यार जुनान सुद्दां जाल्यार तो उपयोग पडटलो. पोरू ते लीप करच्या पयलींच पावसान सामको धोधो घातलो हेंचें नशीब बरें म्हणून पोरू रोखडो पावस पडलो तरी म्हणून वाटावले हे. आतां पळय आजून हेंचे पावसाचे कांय हें ना आनी हे लोक म्हणटा 15 दीस एकटो सांगता 15 दीस तो सुभाष फळदेसाय सांगता ना लोकांक उदक दिवपाक बंद करूंक जाय म्हण. अरे तुमी बांय एक तर बंद केल्या. हांव वॉटर रिसोर्स मिनिस्टराक सांगूंक सोदता सुभाष शिरोडकराक एक तर तुमी बांय लोकांच्यो बंद केल्या ज्यो बऱ्यो बऱ्यो बांय आसले तांकां तुमी मोड घालून दवरल्या. कोण बांय मारता जाल्यार थंय तुमी मोडाय घालता कोणाक तरी कंप्लेन करूंक लायता तुमकां हप्तो मेळोंक जाय म्हणून. तुका खबर आहा बदामी जावं आतां बदामी तर गेलो दुसरो कोण आहा तेंच्यानी खंय तर कोण ते ओल्ड गोवा खंय तरी कोण तरी आपलें घर बांदला थंयसर बंगलो बांदता थंय बांय बांदता जाल्यार बांदूंक दिना. हांगासर हें करूं नाका हांगा तें करूं नाका. हेंच्यांनी भुतांनी आनी त्या लोदाक बोरींग मारून भितुले जमणेंतलें उदक तशें काबार केलां. म्हाजी आवय म्हणून म्हादईक काबार केली ती व्हरोन तेवटेन दिली. डिसेंबर जानेवारी म्हयन्यान येते वळपय लोकांक उदक मेळना. उदकाचो थार हेंच्यांनी एकदम सकयल हाडलेलो आसा. लोक झरयेच्या उदकान पिताले उदक आनी आपलो दीस काडटाले. हेंच्यांनी मेल्यांनी तेंय काबार केलें. म्हाज्या आवयक विकून उडयली आनी आतां हे लोक अशें उलयता की उदक ना. पावस हेंची परीक्षा घेता. झाडांचें जाल्यार झाडां काबार केल्या फुटीर जमीन ती काबार केल्या न्हंय काबार केली दर्या काबार केला सगळे हे लोक काबार करता. लोकांक हे लोक तळतळोवन मारपाचे आसा तळतळोवन असले हे फटींग तरी सुद्दां निर्लज्ज लोक हेंच्या मिटिंगेक वयता आनी हें केलां आनी तें केलां. इलेक्शन येयल्या बरोबर अळमी भरपूर येयल्या. इलेक्शन येयल्या 27 अळमी बरोबर येयल्या. खुबशीं आश्वासनां येवंक लागलीं हें दितलो आनी तें दितलो. म्हाजें घर म्हणटलो खंय ना म्हाजें फ्लॅट म्हणटलो लोकांनी अशेंच करून हेंच्या फाटल्यान रावपाचें. आज उदक ना जाल्यार फुडें परिस्थिती कितें. आज आमकां वास्कोन अख्खें वास्कोन उदक ना. आतां ह्या गर्मीन एक तर गर्मी पावस थारो दिना आनी तुमी आतां आमकां उदक ना आनी सांगता ना लोकांनी उदक हळू कमी वापरचें कंट्रोलान वापरचें. कित्याक आमी कंट्रोलान वता बील तर तुमचें येद्दे लांब येता मरे. कमी वापर केलो तुमचे खंय खंय पायपलायन फुट्टा ताका जबाबदार कोण. कंपनीन तुमी बिलां लोकांची घेतल्या लाखांनी करोडांनी तुमकां बिलां येवपाची आहा ती घेतल्या तुमी ना घेना. PWD मिनिस्टर आहा तो सामको सुशेगाद न्हिदोन आनी कांय करिनासतना आनी सगळो बोळ आहा. तूं पळयलां तुमी हे जे चल्लां पळय न्ही सुभाष शिरोडकराक म्हाका दिसता की तेका शिरोड्या भरपूर उदक आसा म्हणून तो लोकांची फटिंगापणां करता. वॉटर रिसोर्स आसा पळय हे कांय कामाचें ना अशें दिसूंक लागलां. लोकांक बांय दिना लोकांक उदक दिना. आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर सांगले म्हादय म्हाजी आवय म्हटली तिका काडून लोकांच्या हड्ड्यार मारल्या. हांगा आमकां उदक ना. खंय पावले आमी लास्ट टायमार सांगलेले तो गाळ उसपया म्हणून सगळो इतलो कचरो भरला थंयसर ते साफसफाई करप ना. फक्त एसीन बसतात आनी मिजासी मारता. ते ऑफिसर फक्त डेट म्हणजे दीस कसो वयता तो पळयता. भितर बसप फकाणां मारप करप बेश्टें नाटक करप एसेंब्ली सेक्रेटरीयेटान वचप परत ऑफिसान येवप एसीन बसप हें चल्लां. कितें अभ्यास आहा हेंचो. खंय कितें करूंक जाय लोकांक कशा रितीनी पावोंक जाय. फक्त पगार घेतात टायमार ते मात्र टायमार तुमकां मेळोंक जाय आनी बाकीच्या लोकांची बजी वाचतात तुमी. आज पळय उदकाची हालत आनीक 15 दीस उदक ना आमकां बॉब मारची पडटली. तें खारें उदक दिवचें पडटलें लोकांक. ह्या गव्हर्मेंटाक खारें उदक कित्याक हेंच्यांनी आवयक काबार केल्या. हेंच्यांनी आवय येदी व्हडली आमची म्हादई आई आसलेली तिका लागून खंयसर उदक लोक पिताले करताले. नॉर्थाक अख्ख्या बारीक बारीक न्हंयो हे आसलेले झरे आसलेले ते आसलेले. अरे डिसेंबर म्हयन्यान 25 सगळे न्हंय पॅक जाले कित्याक
आवय नाच येवटेन आवय पावले तेवटेन आवय घातली पलतडी आणि हे लोक झेत मारतात आता कोर्टाचे अजून काय ना आणि सुभाष शिरोडकर झेत मारता 15 दीस लोकांनी सांबाळून उदक वापरचे आम्ही सांबाळून उदक वापरचे आणि तुवें कितें करपाचें तुका बिस्लरी बाटली येतली तुमकां सगळ्यांक बिस्लरी उदक येतलें तुमकां जाय तांकां मेळटलें गरीब लोकांनी कितें करप झोपडपट्टीन बी रावता त्या लोकांनी करप कितें तुम्ही तुमची कामाची हे तुमचे सारखे ना आणि तुम्ही लोकांक ज्ञान दिता हे सोडा मरे तुम्ही ती खातें सोडा तुमचे कडेन दवरूं नाका सोडा त्या ऑफिसरांक लाया कामाक मेळ्ळें न्हू त्या ऑफिसरांक कामाक लाया ते बसतात थंय फकाणां करूंक आनी चॅटिंगां करूंक आनी काय ना फक्त असेंब्लीन येयले बसले घराक गेले खंय वयता हो करून मिनिस्टराची गाली लोकांक दिश्टी पडटा जालें एक कोणाचो फोन उखलिना एक कोणाक हे करूंक सोदिनात आनी सगळे वटेन तुमी आमकां अख्ख्या गोंयभर आतां अजून काय जावना वापस जाल्यार लोक केन्नाच्यान बॉब मारूंक लागल्या डिसेंबर जानेवारी म्हयन्या पासून 25-26 तेन्नाच्यान लोक म्हणटा आमकां उदक ना आं आमकां हेवटेन पळय खंय खंय रस्त्यार तूं पळयशी बारीक बारीक पायप फुटलेलो आसता फूल डे उदक व्हांवता हेची जबाबदारी कोण घेता कोण हे करता पयर आनी कोणें रातचो व्हिडिओ घातलेलो ते हितून अशें उदक वयरसून व्हांवता हेची जबाबदारी कोण घेता उदकाची नाशाडी तुमीच करता मरे उदकाची नाशाडी तुमी करता तुमी बोरींग आमी बोरींग मारता तुमी दिना त्या भुतानीक आनी त्या लोताक बिताक तुमी बोरींग मारूंक दिला कित्याक सकयलें उदक सगळें तेणें काबार करपाचें तेंच्यांनी जर काबार केलें आमी कितें करपाचें तुमी जल्माक येयल्या तेंच्या आवय भुरग्यांक बायलांक भुरग्यांक तांकां पोसपाक तुमी येयल्या आमच्या कुस्तार तुमी वोटींग घेता आनी तेंच्या कुस्तार तांकां रोवपाक लागून तुमी रावल्या आनी तुमकां काय ना तुमकां लोक न्हू तुमकां निर्लज्ज कशे हेंच्या मिटिंगेक बी वयता म्हाज्या कुस्तार लोकांनी तांकां पळोवपाची सुद्दां न्हू ही सगळी वेवस्था पयलीं कर आनी मागीर यो दारान म्हणून कित्याक हेंच्या आतां पळयना तुमी लोक हेंच्या मिटिंगेक वचना म्हणून कितें करता ते ऑफिसर आसता पळय गव्हर्मेंट सर्वंट तांकां जबरदस्ती सांगता खंय मिटिंगेक तुमी येवचेच पडटलें म्हणून शेनवार आयतार दवरले सुद्दां तांकां आतां ते कारखान्यांतले लोक आसा पळय तांकां सांगता काय तुज्या कारखान्यांतले लोक 100 लोक 200 लोक तांकां मिटिंगेक धाड म्हणून ही सगळी दादागिरी चल्ल्या हे असलें जालां काम करपाची हांकां येपत ना लोकां बसोन खुर्चेर हांकां काम करपाचें ना फक्त लूट खंयसून चलोवपाचें तें फुडें आमकां कशें जातलें कितें जातलें लास्ट टायमारूय आमी सांगलेलें की तो गाळ उसपया अजून उसपिना उदकाची थरस सामकोच सकयल देंवल्लो आहा फुडें कितें जाय सांगला वेळीच हांव लोकांक सांगता सावधान जाया आणि तुमची तुमी काळजी घेया थँक्यू देव बरें करूं.